even begging at those people who are sitting here on the street, मातशें आमच्या भुरग्यांक सोडात म्हणून. कोण एकलो म्हणजे थंय चोडून येयला आनी म्हाका सांगता आमच्या भुरग्यांक मारला ते कितें. जो आप लोगों ने वीडियो देखा वो प्रोटेस्ट का था, एक प्रोटेस्ट हो रहा था एंड आई एम अ बिग फैन ऑफ प्रोटेस्ट. पीपल आस्किंग फॉर देयर राइट्स, पीपल गोइंग एंड स्टैंडिंग अप फॉर देमसेल्व्स और सिटिंग डाउन फॉर देमसेल्व्स एंड hoping to get their rights, asking the right questions is something that I'm a big fan of. But you see here in this protest that I just showed in the video, that place was wrong. Kyun? Kyunki you were sitting there, the protesters, my people were sitting there and they were on the road blocking others. So forget that. Abhi, what I'll do, I'll speak in Goanese to the Goan people because Goans were the ones who were there protesting. So here, ऐक, प्रोटेस्ट करया मरे, म्हाका आपय, हांवूय येवन करता, बसया आमी सगळे आनी करया, पूण रस्त्यार नाका. कित्याक लोकांक वचपाचें आसता, कोणाक कामांक पावपाचें आसता, कोण तो टायमार कामांक पावना जाल्यार ताका कामांतले काडून उडयता. तुमचें रायट की आमच्याच म्हणजे लोकांच्याच फ्युचरा खातीर, लोकांच्याच बऱ्या भविश्या खातीर आमी बसता हे प्रोटेस्ट करपाक, तुमी बसता हे प्रोटेस्ट करपाक आनी हांव तुमकां फूल सपोर्ट करता. पूण कित्याक एक भविश्य वाचयता आसतना दुसऱ्या भविश्याची वाट लावपाक शकना न्हू आमी. सो आमी चिंतून करया, एक काम करया, म्हाकाय सांगा, मेसेज करा इंस्टाग्रामार, हांवूय येवन बसता. खंय प्रोटेस्ट करया जाणा मरे, मिनिस्टरांच्या घरांच्या फुड्यान. घरा वचपाक दिवया नाका तांकां. कितें करया, आमकां कशें धाकटे आसतना हो आन्सर कंप्लीट जाल्या शिवाय ट्युशनांतल्यान घरा वचपाक दिना, और ही सगळी एक चॅप्टर कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी घरा वचपाक शकनासले. We'll do the same thing, no? To these ministers and these officers and people who run the municipalities and these पंचायत leaders, हेंकां सगळ्यांक एक काम जाल्याशिवाय तुमकां घरा वचपाक दिवचें ना. अशें प्रोटेस्ट करया, तेंच्या घरा वचून करया. हा, रस्त्यार बसया. हे 15 गाडयो ह्यो 200 स्पीडीर 100 स्पीडीर वयता पळय, चिव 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 करून कॉन्वॉय वयता पळय हे सगळे मिनिस्टरांचे, तेंकां आडोवया. हे नॉर्मल लोकांक थंय पाटो ब्रिजार बसून आडोवन आमी कितें म्हणून अचीव करतले. मिनिस्टरांक पडलेले आहा that you all are blocking normal people from reaching their jobs. Do you think ministers give a fuck about us? हा, तुम्ही म्हाका वाडोवन दवरलो, चल प्रोटेस्ट करता तुम्ही, हांव तुमच्या वांगडा सपोर्ट करता. नॉर्मल लोकांक त्रास करता, मिनिस्टरांक पडल्या, मिनिस्टरांक करया मरे वचून. हा, विल डू वन थिंग, आमी मिनिस्टरांक ट्राय करया आडोवपाक. मागीर आमची कामां जातली. कित्याक लोकांक हाडून म्हाका दिसना आमची कामां जातली. ते कोण तो भुरगो, कोणाचो एपिलेप्सी आसा, ती आंटी बाबडी रडटा, हा, म्हाका दिसना तांकां हाडून आमची कामां जातली म्हणून. आमी हाडोवया कोणाक सांग, जांकां हाडून फरक पडटा. Okay, that is it. That was in Goanese. I hope Instagram can maybe, or you come to Goa, I'll teach you all Goanese.